सर गुड मॉर्निंग. तब्बल 10 वर्सां जालीं आज पीजी रिजर्वेशनान जो तुमचो संघर्श आशिल्लो, मागीर दामू नायक सरूय हितून इन्वॉल्व आशिल्ले, तशेंच ओबीसी महासंघाचे मधू नायक आनी इतर भंडारी समाजाचे आनी ओबीसी समाजाचे इतर जे वर्ग आसा तेही हितून लागिल्ले. आज खंय तरी हे संघर्शाक पूर्णविराम लागिल्लो आसा आनी पीजी रिजर्वेशन जे आहा मेडिकल सिट्सा लागून आज भुरग्यांक हे ओपन जाल्लें आसा. जाल्यार हो संघर्श तुमकां कसो कितें म्हणजे तेजो अनुभव आनी आतां भुरग्यांनी कशी तयारी मुखार दवरपाची? एक गजाल म्हटल्यार एक बरें जालें की ह्या विशया संबंधी माहिती ही सगळी समाजा कडेन वचपाक, सगळ्याच समाजा कडेन वचपाक जाय आनी त्याच संबंधी तुम्ही हो प्रश्न केलो त्या बद्दल. नक्कीच तुम्ही म्हटल्यार तशें सादारणशे 8 ते 10 वर्सां बहुजन समाज जो आसा पळय, विशेष करून ओबीसी आनी एसटी सुद्दां मागताले की हे रिजर्वेशन मेळचें अशें म्हणून. केंद्र सरकारान हे रिजर्वेशन जवळ जवळ 8-9 वर्सां पयलीं दिल्लें आसा. तर आमकां हे रिजर्वेशन मेळपाक मातसो वेळ लागलो. नक्कीच शासन पद्दतीन थोडेशे कितें म्हणटा दिरंगाई वगैरे वगैरे आसता आनी त्यामुळे जे कितें आमकां नुकसान जालें फाटल्या इतल्या वर्सांचें, ऑफकोर्स ताका आतां शासन कोणाक ना, पूण तरी आसतना आतां जेन्ना आमकां ही मान्यता मेळिल्ली आसा, हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री जे आसात तांकां मना पासून धन्यवाद दिता सगळ्या समाजाच्या वतीन, भंडारी समाज न्ही सगळ्याच समाजाच्या वतीन. तो मागीर ओबीसी आसूये, एसटी आसूये, कारण हे जे रिजर्वेशन जे आसा पळय न्ही ताजो रोस्टर जो आसा पळय न्ही तो पुढच्या कॅबिनेटी पास जाला आनी त्यानुसार मागीर 140 सुमार जे सीट आसा तातूंत भितर बहुजन समाजाक जवळ जवळ 40 सीट रिजर्व मेळटले. इरमी पयलीं एडमिशन मेळटालें, पूण जातालें कितें ते बारीक बारीक जे कोर्स आसा पळय न्ही NSCC वगैरे वगैरे ह्या हातूंत मेळटाले. मेडिसीन, सर्जरी ह्या हातूंत आमच्या भुरग्यांक एंट्री मेळनाशिल्ली. तर ती आतां एंट्री मेळपा संबंधी हो रोस्टर जो आहा पळय न्ही तो जेन्ना कॅबिनेटी अप्रूव्ह केल्लो आसा, नोटिफाय जातलो आतां, पूण अजून ती मागणी म्हणटा पळय न्ही सगळी पूर्ण जावना 100%. नक्कीच ह्या मागणे भितर सातत्यान आमचे पक्षाचे अध्यक्ष, भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष दामू नायक हांणी प्रयत्न केले आसा. सेमा कडेन उतर घातिल्लें, अधिकाऱ्यांकय केन्ना केन्ना तांणीय फोन केल्ले आसात. हांवें म्हजे पद्दतीन हातूंत सामके हिरिरीन तसो भाग घेतलो. आनी मधू नायक जो आसा पळय जो ओबीसी महासंघाचो एक उमदो असो कार्यकर्ता आसा, बरे पद्दतीन काम करता आनी ताणेंय बीन हातूंत खूब म्हणजे पाठपुराव जो आसा पळय न्ही, दर आठवड्या येवपाचें, 2 दिसांनी येवपाचें, 3 दिसांनी येवपाचें, हें ताणेंय बी केल्लें आसा. म्हणजे आज अवधूत आसा, हौजदान बी केन्ना केन्ना मदीं मदीं चवकशी केली आमचे ओबीसी खंय पावला वगैरे वगैरे, आनी त्या अनुसार हो विशय जो आहा पळय न्ही तो जवळ जवळ 60% तडीक पाविल्लो आसा. आतां ताजे रुल्स आनी रेग्युलेशन जे कितें आसा पळय ते ड्राफ्ट करपाक जाय. म्हजी म्हायती प्रमाणे ती फायल सुद्दां म्हज्या ऑफिसांतल्यान चारी म्हणून भुरगो आसा तो ती परस्यू करता. रमेश आनी चारी हे 2 जाण आसात म्हज्या ऑफिसांत, ते दोगूय त्या फायलींचो पाठपुरावो करतात. आनीक नक्कीच बरेच अधिकाऱ्याक आमकां सहकार्य मेळटा. काही वेळा खंय एखादी कितें म्हणटा अशें गैरसमजान एखादी उरिल्लें आसता आनी उरता, तर म्हाका खात्री आसा की मुखावेले 1 म्हयन्या भितर माननीय मुख्यमंत्र्यान म्हटलां की रुल्स आहा तेय बीन जाता तितले बेगीन पास करून घेवया आनी नोटिफाय करया अशें म्हणून. तर फायल जी आसा पळय न्ही ती फायनान्स ह्या हातूंत खंय तरी आसा, तर ताजो पाठपुराव करून घेता. एकदां रुल्स आयले की ह्या विशयाक सारके पूर्णविराम मेळटलो, म्हणजे हो विशय सोंपलो आनी जालो बहुजन समाजाच्या हिता खातीर असो ताजो अर्थ जातलो. आतां भुरग्यांनी मुखाली तयार म्हटल्यार कितें, सही लक्षात घेयात की एकदां रिजर्वेशन आयलें त्या रिजर्वेशनात ओबीसी आनी एसटी ह्या भागांतले नाल्यार त्या भागांतले 100 सीट आसल्या 100 भितर 27 आसतात ओबीसी आनी नंतर मागीर दुसरे आसतात ते 12 एसटी आसतात. आतां हांगसर आमकां 140 सीट आशिल्ल्या कारणान 27 आनी थोडी वाड जाता. म्हजे हिसपान ते सादारणशे 37 सुमार जातात दिसता म्हाका. आनीक हे ओबीसी एसटी जे आहा पळय न्ही 12 तेय बी वाडून थोडे सादारणशे 20 सुमार पावता. एकंदरीत आमकां 50-60 सुमार 50 तरी सीट नक्कीच मेळटले म्हाजे म्हटल्यार कोता येता. आतां ह्या संबंधी भुरग्यांनी तयारी करची पडटली. म्हणजे कशें म्हाका रिजर्वेशन केलां म्हणून म्हाका सीट मेळटा म्हणून हांवें शिकपाचें ना, हें आसूंक जायना. म्हाका एक आव्हान करीत दिसता आमच्या सगळ्या बहुजन समाजाच्या भुरग्यांक आनी ऑफकोर्स बाकीच्या भुरग्यांक सुद्दां की भुरग्यांनी एक्सलन्स जे आपल्याक आसा पळय न्ही तें जाता तितलें वाडोवपाक पळोवपाक जाय. कारण एक आमच्या लक्षात घेवपाक जाय, गोंयकार म्हणून तो मागीर दोतोर आसूं, इंजिनियर आसूं किंवा प्रोफेशनल आसूं खंयच्या हातूंत भितर, गोंयकार म्हणून जगा भितर आमचें स्थान जें आसा पळय न्ही, जे पयलींच्या आमच्या जाणटेल्यांनी हें स्थान मेळयिल्लें आसा तशें स्थान अबाधीत आमचें उरपाक जाय. उदाहरणार्थ पयर आतां पळयलें जर जायत जाल्यार 26 जानेवारी गोंयच्या 3 आमच्या मान्यवरांचो सन्मान जाल्लो आसा. हे 3 जाणांतले 2 जाण आहा ते आर्मीत काम करता, आमकां खबर सुद्दां नाशिल्लें.
हे आर्मीत बाबा हे लेवलाचेर पावले उच्च पदाचेर पावले अशें म्हणून तांकां जेन्ना हे पदकाचो तुका मान सन्मान बहाल जालो तेन्ना आमकां कळ्ळें अरे आमी हे गोंयकार अशें म्हणून। तशीच बायल मनीस जी आसा पळय न्ही जिका पद्मश्री मेळिल्ली आसा ती बी आमची गोंयकार पयली। आनीक अशें अशें हे जे तांणी स्थानां जी घेतलीं आनी उच्च पदाचेर पावले आमचे गोंयकार, ही परंपरा आमची समजा त्या वेळार पयलीं समजा 20 आशिल्ले किंवा 30 आशिल्ले, आतां ते 40 आनी 50च्या आंकड्यान वचपाक जाय। आनी त्यामुळे आमच्या सगळ्याच भुरग्यांनी तरुण भुरग्यांनी जे शिकपाक आसात आनी शिकतात तांणी एक लक्षात ध्यान दवरपाक जाय, आनी तें म्हटल्यार कितें एक्सलन्स इन द फील्ड दॅट दे हॅव चोजन। ते मागीर मेडिकल आसूं, पोस्ट ग्रॅज्युएशन मेडिकलाचें आसूं, किंवा मागीर इंजिनियरींग आसूं, किंवा मागीर इतर एखादी एनवायरमेंट समजा विशय आसा, किंवा इवन एक विशय आसा की तो गेले स्पेस एज्युकेशन, ह्या सगळ्या क्षेत्रां भितर आमच्या गोंयकारांचो ठसो येवपाक जाय। आनी खूब मोठ्या प्रमाणात गोंयकार हे सगळे क्षेत्रां भितर नांव कमावपी जावपाक जाय। त्या अनुसार म्हजें आव्हान आसा की एवरी डे इज अ डे ऑफ एक्सलन्स, एवरी डे इज अ डे ऑफ एक्सलन्स, आनी त्या नजरेन आमच्या तरुण भुरग्यांनी काम करचें। ओके सगळ्यांक शुभेच्छा दिता सर। आनी एक प्रश्न आहा तो म्हणल्यार बाकीचे आनी 24 जे डिमांड्स मांडिल्ले आसा तातूंतलोच एक विशय म्हणल्यार हो पीजी रिजर्वेशनाकूच एटेच आहा की फायनान्शियल सपोर्टूय तितकोच इम्पॉर्टंट आहा तांकां मेळचें अशें म्हणून, जशें की एक स्कीम आहा एसटी समाजा खातीर, हय नीट आनी जेई खातीर एका ट्युशन फीचे सपोर्ट मेळचो अशें मागलां। म्हणजे पण आज ना फाल्यां सीएम जे आसा पळय न्ही ते हे काही विशयाचे एकदम सगळे विशय बरोबर जावंक शकना, पण एक दोन विशय जे आहा पळय न्ही तो आमचे मानाधीक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत चडीक व्हरतले। आनी एक लक्षात घेवपाक जाय की बीजेपीचे ओरिएंटेशन नेहमीच ओबीसीक प्रोटेक्शन दिवपाचें, एसटीक प्रोटेक्शन दिवपाचें आसा। आनी म्हणून तर लक्षात घेयात की आमची एसटीचं हे जे आसा बिरजे मुंडा जे आसा पळय न्ही ताजें व्हॅल्युएशन म्हणजे हे करपाक काम करपाक कार्य करून घेवपाक तांचें गोंयभर तर जवळ 17 कोटी सरकारान दिल्ले आसा। तर तशेच पद्दतीन आमचे बहुजन समाज आसा पळय न्ही त्या बहुजन समाजाच्या बी कार्यक्रमा खातीर आनी एकंदरीत सगळे कार्यावळी खातीर माननीय मुख्यमंत्र्याकडे आदार मेळटलो हातूंत दुबावूच ना। ओके, थँक्यू सर।